गोवा स्टेट हज कमिटीचे तर्फेन जे आसा आमचे स्कुलाचे टिचर्स आमचे सिनियर मोस्ट टिचर्स स्मिता शफी आनी बाकीचे टिचर्सांक घेवन जे आसा भुरग्यांक एक पेड माँ के नांवचे कॉन्सेप्ट आसा माननीय देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांचे कॉन्सेप्टाक जे आसा प्रत्येक भुरग्याक जे आसा मॅक्झिमम स्कूल स्टुडंटाक जे आसा त्यांचे घरा कडेन व्हरून जे आसा आमी झाड लावपाचें आनी माँ के नाम जे इम्पॉर्टंट कॉन्सेप्ट आसा हो घरा पावपाचो नरेंद्र मोदीजीचो आनी आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आमचे हज कमिटीचे जे आसा तेंची जे मंत्रीपदा खाली सकल जे आमचे चॅरमनशीप येता गोंय राज्याचे जे पार्टीचे अध्यक्ष आमचे दामू नायक आनी पार्टीचे राज्यसभा मेंबर बाब सदानंद तनावडे यांनी आयज हो कॉन्सेप्ट गोंयचे प्रत्येक जे आसा घरांनी स्कुलांनी जो आसा व्हरपाचो जो आसा प्रयत्न केला आनी ताजो जो आसा आज बेनिफीट जो आसा आमचे जे आसा गोंयच्या भुरग्यांक आनी येणारी जी जनरेशन आसा तांकां मेळटलो ही जे झाडां व्हडली जातली हेजे जे फ्रुट्स जे आसा ते येणाऱ्या जनरेशनाक मेळचे हेच कॉन्सेप्ट घेवन आनी इम्पॉर्टंट आपली आवय कितली इम्पॉर्टंट आसा हें जे आसा कॉन्सेप्ट बाब आमचे जे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन आमकां दाखयला हो घेवन मुखार सरल्या तेका लागून आनी एक फावटीचे सगळे टिचरांचो हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेमी जे आसा आयज हांगा जे आसा येवन हेजी जी आसा शोभा वाडयली देव बरें.